जायंट जाल्ले व्हिलाचें पळय तें प्रोसिजर कितें आहा तें गव्हर्मेंटान करचें, आमकां तेजेर कांय उलोवपाचें ना. जायंट व्हील आसा, आमकांय खबर आसा तेंच्यांनी कितें प्रोसिजर करूंक ना म्हणून तेंच्या जायंट व्हील हें करचें. जायंट व्हिलाचेर आमी उलोवंक उलयना कांयच. त्याच्या निमतान हांगासर जे जॉयंट व्हील आनी बाकीचे जे जे एक्टिविटीज जे चालू आसल्यो, हेका लागून इशू चालू आसलो की तांकां ज्यो थोड्यो ज्यो तांकां एनओसी जाय आसल्यो, त्यो फायराच्यो किंवा आनी बाकीच्यो ज्यो एनओसी आसल्यो त्यो मेळोंक ना. ताका लागून एडिशनल कलेक्टरान बार्देश ऑर्डर काडलेली की जो पर्यंत तांकां तुमच्या कडेन कांयच एनओसी ना तो पर्यंत तुमी एक्टिविटीज सुरू करनाका म्हणून. आयज बोडगेश्वराचो वाडदिवस, फाल्यांच्यान जात्रा सुरू जाता. त्या हितून तेंच्यांनी सगळे एक्टिविटी सुरू केल्ले, पूण तांकां आजून मेरेन जायो त्यो एनओसी बीन मेळोंक ना. हो हें करून डेप्युटी कलेक्टरान काल परत तांकां ऑर्डर इशू केली आनी जे तांकां हे बीन ना, तेंचे कडेन कांयच ज्यो जायो त्यो सगळ्यो एनओसी बीन ना, तेन्ना ती सील करचे म्हणून. त्या हितून आयज गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी येयल्या आनी हे जे हे आसा जॉयंट व्हील आनी बाकीच्यो ज्यो कितें त्यो एक्टिविटी आहा त्यो सद्या तेंच्यांनी सील केल्ले आहा. प्रुडंटा खातीर म्हापशेच्यान श्याम फडते.